सुसेगाद दंपार पडोवणाराक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मार्चाची 1 तारीख. सुरवातेक आमचो हो एक खास रिपोर्ट USA रावतले आमचे गोंयकार जे बेकायद्याची हांगा रावतात तांचे बाबतींत. पळयात. गोंयांत नोकरी मेळना म्हूण जायते आमचे गोंयकार तरणाटे अमेरिका क्रूज लायन हाचेर काम करून गेल्यात. पूण चडशे दुडवांच्या आशाक लागून जायते जाण आपली USAची विजा हाचो फायदो घेवन अमेरिका हांगा बेकायदेशीर रावंक लागल्यात आनी आतां त्रासांत सांपडल्यात. USAचो प्रेजिडंट डॉनल्ड ट्रंप हाणें गेल्ल्या म्हयन्यांत जे कोण बेकायदेशीर आसात तांकां परत आपल्या देशांत धाडपाक प्रयत्न चालू केला. कितले गोंयकार सद्याक USA हांगा बेकायदेशीर रावतात हाचो आंकडो आमकां मेळना, पूण अदमास काडल्यार सुमार 1000 मायज बेकायदेशीर अमेरिका हांगा रावतात. कांय सुमारांत आदीं आमचे दोग तरणाटे जे बेकायदेशीर USA पावल्ले तांकां हातीक आनी पांयांक बेडी घालून USA सावन परत इंडियेक धाडले. एकलो सारजोराचो आनी दुसरो शिरोडा गांवचो आनी एकलो USA हांगा बोणकोणींत घातलेलो आसा. हो जावन आसा एक रिक्रुटींग एजंट अशें म्हूण आमकां खबर मेवल्या. हे दोगूय हालींच मेक्सिकोची शीम पास करून USA देशांत ह्युस्टन टॅक्सास हांगा पावल्ले जेन्ना USAचे इमिग्रेशन एंड कस्टम एनफोर्समेंट ICE हाचे अधिकारी तांकां अटक केले. कितले गोंयकार हांगा ह्युस्टन टॅक्सास सद्याक कॅम्पान हातूंत आसा हाचे आंकडे आमकां मेळ्ळे ना, पूण जाणकार सांगता गोंयकार USAच्या डिटेन्शन कॅम्पांत आसात आनी ते परत गोंयांत पावपाची शक्यताय आसा. आमकां खबर मेवले ते प्रमाणे गोंयांतसून अमेरिकाक धाडपाक कांय एजंट गोंयांत आसात आनी ते कमी तरी 9 लाख इंडियन रुपीज घेतात एका तरणाट्याक गोंयांतसून मेक्सिको आनी फुडें USA देशांत बेकायदेशीर धाडपाक. हे बाबतींत गोंयांत वास्कोच्या पुलीस स्टेशन हाचेर कॅप्टन जॉर्ज कन्सल्टन्सी सर्विसीस हाचो धोनी स्टॅनली जॉर्ज हाचेर FIR रेजिस्टर जाल्लो आसा. तो सद्याक फरार आसा आनी खबर मेवल्या ते प्रमाणे तो दुबयच्या शारांत आसा. USA देशांत कांय तरेचे गोंयकार बेकायदेशीर रावतात, अदीक करून C1D विजा हाचेर. ही विजा चडशी दारवट्यांक मेवता जे क्रूज लायनर हाचेर वा बोटीचेर काम करतात तांकां. हे कांय वर्सां क्रूज लायनर हांचेर काम करून USA देशांत बेकायदेशीर गॅस स्टेशन, रेस्टॉरंट वा हॉटेलांत काम करतात. कांय गोंयकार दुसरी B1 B2 विजा हाचेर येतात. ही विजा बिझनस वा ट्युरिजम हाका लागून. पूण कांय जाण USA पावले उपरांत परत आपल्या देशांत येनात आनी USA हांगा बेकायदेशीर रावतात आनी नोकरी करतात. आनी तिसरे हे एजंट हांकां दुडू दिवन मेक्सिको हांगासून शीम पास करून USA ह्युस्टन हांगा पावल्यात आनी हाच्या उपरांत हांगा काम करतात. कांय जाण USAचे इमिग्रेशन आनी कस्टम एनफोर्समेंट अधिकारी हांचे हातांत सांपडल्यात आनी सद्याक डिपोटेशन कॅम्पांत हातूंत दवरल्यात. आमकां खबर मेवले ते प्रमाणे सबंद USA हांगा हजारांनी गोंयकार बेकायदेशीर आसात, पूण सद्याक गेल्ले कांय म्हयन्यांत USA हांगा बेकायदेशीर पावल्यात तांकां हांगाचो सरकार तांचे फाटीं लागलात तांकां इंडियेक धाडपाक. फुडें आमकां खबर मेवले ते प्रमाणे कांय गोंयकार जे कांय वर्सां आदीं USA हांगा पावल्यात व दुसरे जे बेकायदेशीर हांगा रावतात ते सद्याक सेंच्युरी सिटीज हांगा रावपाक लागल्यात. ह्यो सेंच्युरी सिटीज म्हणल्यार शिकागो, न्यूयॉर्क, सॅन फ्रांसिस्को, लॉस एंजलस, बॉस्टन, न्यू जर्सी, कॅलिफोर्निया आनी ह्या शारांत USAच्या प्रेजिडंट डॉनल्ड ट्रंप हाच्या पॉलिसी विरुद्ध काम करतात आनी भायल्या देशांत लोकांक येवकार करतात. An Indian man who overstayed his holiday visa faces deportation after living in the United States for 20 years. The Indian national was released back into the community pending removal proceedings. He subsequently absconded from the ATD program. His whereabouts were unknown until ICE officers encountered him again at Delaware County Prison, Pennsylvania, following his arrest on a number of serious felony charges. These criminal proceedings are still pending, and ICE has lodged a detainer on him for future removal from the country. Here's the good news. We have the most secure border we've ever had right now. As secure and even more secure than I had it 4 years ago.
And the Border Patrol is doing incredible. ICE is doing incredible. तर हो जावन आसलो आमचो एक खास रिपोर्ट. तुमकां हो रिपोर्ट कसो लागलो हे जरूर कॉमेंट सेक्शनात बरोयात आनी सांगात. आनीक म्हत्वाचो विशय म्हणल्यार गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्टाने गेल्ल्या सुमारान दाबोली हांगा एक फ्लायओव्हर बांदताले हाचें काम ताबडतोब बंद करचें म्हूण आदेश दिला. हो फ्लायओव्हर जुवारी नगरसून दाबोलीम एअरपोर्ट कनेक्ट जातलो आनी हाचें काम इंडियन नेव्ही हाची अनुमती बगर चालू आसलें. दक्षिण गोंयचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन वियाटो फेर्नांडीस हाणें सांगलें की हो फ्लायओव्हर समज बंद जायना जाल्यार दाबोलीम एअरपोर्ट हाका सेक्युरिटी थ्रेट जावची शक्यताय आसा म्हूण. आनी हो फ्लायओव्हर हांगा आयलो जाल्यार दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट बंद पडपाची शक्यताय आसा. This flyover was basically meant to stop the flying operations at Dabolim, the commercial operation. We came to know about this conspiracy. आणि नॅशनल हायवे ताणी कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक दिलो? सन इन लॉ ऑफ बीजेपी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो. आणि विदाउट द परमिशन ऑफ नेव्हीची एनओसी घेनासतना बांदपाक लागले. दे स्टार्टेड मंथ्स बॅक. जेन्ना नेव्हीन विचारलें वॉट इज द कन्स्ट्रक्शन यू ऑल आर डुईंग, कित्याक प्लेन पळय येता प्रॉबेबली पायलटांनी म्हाका दिसता गमयल्लें की बाबा there is some construction coming right in the path of the landing. When it is coming, that approach path which is there for landing. 4 times now we have come to know from the RTI reply. Navy rides to the national highway 4 times. What are you doing? Please take permission. What are you doing? Please share with us the design and drawing or the project what you are doing. And national highway refuses to write to them. And that is where one retired naval officer, along with another NGO, Forum Against Corruption, Illegality and Destruction, they approached the Bombay High Court, and the Honorable Bombay High Court, going through all the evidence that was placed, today issued an immediate stop order to the National Highway. They have disposed of the petition. तांकां 2 weeks दिल्या, please go to the Navy and take NOC mode. So, just imagine, आयज तर तांकां बंद करूंक नाशिल्ले. The entire intention was to stop the commercial operation at Dabolim. This was the ill intention of this Sarkar. एक खुशालकायेची खबर आतां कॅनडासून 3 नीज गोंयकार हांकां किंग चार्ल्स III कोरोनेशन मेडल फावो केल्यात. हे 3 नीज गोंयकार जावन आसा द गोवन ओवरसीज असोसिएशन टोरंटो हाचो प्रेसिडेंट सेल्विन कुलासो, कॅनोरेट क्रिश्चियन असोसिएशन हाचो प्रेसिडेंट फ्लोरेन्स सुआरेस आनी पेट्सी फेर्नांडीस जाणें इमिग्रेशना बाबतींत जायतो वावर केला. हे 3 नीज गोंयकार हाची नांवां सेनेटर एंड्रू कार्दोजो हाणें कॅनडाच्या केंद्र सरकारा मुखार रिकमेंड केल्लीं आनी तो आमकां हे बाबतींत सांगता. Hi, my name is Andrew Cardozo, and I am a senator in Canada from the province of Ontario. I happen to be the first senator of Goan origin, and one of the things we get to do is, at this time, Canada has launched a number of medals called the King Charles III Coronation Medal, which is awarded to people who are making a considerable contribution to life in Canada. I am awarding about just over 20 people, but 3 of the people I am providing the medal to are people of Goan heritage. Selwyn Kolako is president of the Goan Overseas Association here in Canada, in the Greater Toronto area. He runs a very active organizations, and one of the things he does is to organize the Viva Goa Festival in Mississauga, Ontario every year. The second person I want to mention is Florence Suarez. Florence is president of the Canorant Christian Association, which also represents and serves a lot of Goans in Toronto as well as other Christians of origin in South Asia. The third person, and the Canorant organization is a very vibrant organization that serves that community as well. The third person I want to mention is Patsy Fernandez. Patsy has been a very diligent organizer for an immigration program that has brought a lot of Christians from Pakistan over to Canada.
In recognizing these three people, I'm recognizing both the individuals who have done so much, but also the communities who make a considerable contribution to life in Canada. My salutations to all three of them as we recognize their contributions to life in Canada. Thank you very much, Senator Andrew Cardozo, for recommending these names of three prominent Goans for this very prestigious medal. Long live the Goan community in Canada. खबरान एक पावट गोंयासान ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाणें तरणाट्याचो एक समिती घडोवन हाडल्या. हाचो मुखेली जावन आसा मॅथ्यू आल्मेडा. आमचे बाय वेल्मा फेर्नांडीस ताका मेवले. ग्लोबल कोंकणी फोरम जो आसा ताची वावर करपाची पद्दत वेगळी. म्हळ्यार ग्लोबल कोंकणी फोरम कोंकणी भाशेचे जायत्यो वेगवेगळ्यो लिपी आसा तांकां सांगाता घेवन चलता. आमचो जो ध्यान जो आसा फोकस म्हणटात ते भाशेन रोमी लिपीचेर आसा. कोंकणी उलोवपी जितले आसात आनी रोमी लिपीचो कोणाकूय मोग आसा आमी तांकां वांगडा घेवन चलतले. तो खंयच्याय राजनितीक दलाचो जावं तो खंयच्याय वाठारांतलो जावं आमचे मदें गोडे पर्सनली कितें डिफरन्सीस आसत पूण ह्या मळार ते आमी डिफरन्सीस पळोवचे ना. आमी कोंकणी पासतूच झुजतले आनी आमी रोमी लिपी अभियान आसा ग्लोबल रोमी लिपी अभियान आमी रोमी लिपी पासत झुजतले आनी कोणूय झुजता आपले वाटेन कोणूय झुजता आमी ताका सांगात दितले अशें आमचें मन आसा. आमी आदीं कोंकणी उलयताले. आतां गोंयांत दोन समाज आसात. मराठा समाज कोंकणी समाज. कोंकणी समाज म्हणटा तो कोंकणी उलोवपी समाज. मराठा जायत्या वर्सां शेकड्या उपरांत गोंयांत आयले. वो जेन्ना जे वाठार जंय मराठा रावताले ते गोंयांत हाडले. ते पुर्तुगेजांच्या हातान आयले म्हणून ते गोंयचो भाग जाले. आतां कोंकणी जेन्ना उलयताले जेन्ना पुर्तुगेज आयले तांकां कोंकणी दामून उडोवचें तेंचें मन आसलें पुर्तुगेजांचें. हाका लागून तांच्यांनी आमची जी लिपी आसलेली आमची ओरिजिनल लिपी आसलेली ती नश्ट केली. ती जी पुस्तकां आसलेलीं जे लेख आसलेले ते काबार केले. पूण लोक आपल्या कुजनांनी कोंकणी उलयतालो घरांनी कोंकणी उलयतालो. घोडये भायर येताना दफ्तरांनी लोक कोंकणी उलयनासलो. तांकां पुर्तुगेज उलोवची पडटाली नाजाल्यार कोण पुर्तुगेज उलयता तांकां घेवन वचोन हे जे ऑफिसर आसलेले तांचे कडेन उलयताना ते भाशांतर करचें पडटालें. उपरांत कितें जालें आमचे मिस्योनार पाद्री आयले जशे फादर थॉमस स्टिफन्स आनी हेर. ताचे पयलीं सान फ्रांसीस शावियर पासून आसतना तांच्यांनी प्रयत्न केले कोंकणीक जिवाळ धरूंक तिचो ग्रामर तयार करपाक व्याकरण आनी हें तें सगळें तें तयार करपाक. हें तयार करतना तांच्यांनी रोमी लिपीचो वापर केलो. आतां त्या काळार हे जे गोंयकार आसले पुर्तुगेजां हाला तांकां देवनागरी लिपीची कांय म्हायती नासली. जाल्यार जेन्ना ते कोंकणी शिकले वा बरयताले ते फक्त रोमी लिपीचो वापर करताले. त्या काळार दुसरी लिपी वापर केल्ली या आमी म्हणटा यूज केल्ली आमकां ती दिसना. घोडये मंगळूर ते सायडीन तांच्यांनी कन्नड लिपीचो वापर केलो. मागीर केरला त्या वाटेन मलयालम लिपीचो वापर केलो. पूण गोंयान कित्याक वाठार व्हडलो आशिल्लो हांगासर तांच्यांनी रोमी लिपीचो वापर केलो. देवनागरी लिपी म्हणटा ती केन्ना आयली म्हाका दिसता इन 1980s तेन्नाच ती येवंक लागली. जेन्ना लोकांक कळ्ळें की लोक कोंकणी पासत झुजता आनी कोंकणी आतां कॉन्स्टिट्युशनान वयतली तिका एक स्टेटस मेळटलो. सगल्यांचें मन आसलेलें की रोमी लिपी जी आसा ती ऑफिशियल लिपी अशी म्हणून डिक्लेअर जातली. पूण भलतेंच जालें देवनागरी लिपी येयली आनी इतलो वेळ तेन्ना पासून जेन्ना हें वयतालें कॉन्स्टिट्युशनान स्टेटस कसो सगलो लोक रोमी लिपी वापरतालो. जावं तियात्रांनी जावं कांतारां बरयतना आनी अदीक करून क्रिस्तांव लोक इगोर्जांनी. आमचो हेर लोक उलयता अशें धर्माचो भेदभाव कांय ना. पूण प्रॅक्टिकल पळोवंक गेल्यार चालतें जिवीत पळोवंक गेल्यार इस्कॉलांनी आमी जी कोंकणी शिकतात ती देवनागरी लिपीन. पूण 12वी पासून मागीर ताच्या उपरांत चडशे शिकोवंक वचना. कोण इस्कॉलांनी शिक्षण करूंक जाय वा शिक्षक जावंक सोदतात तेच शिकतात नाजाल्यार शिकना. मागीर ती घरांनी कितली वापर जाता आतां उलयतना वापरतात पूण कितले जाण बरोवंक वापरतात. पूण क्रिस्तांव समाज जो आसा मायनॉरिटी आमचे जे आसा ते जाल्यार वापरताच. तांकां ती गरजांनी जाय पडटा. चडशे ते तियात्र बरयतात कांतारां बरयतात. कितें आपले कितें सुयेग आसा प्रोग्राम आसा घरांत मागणी आसात कितें आसा. सो ऑन एवरीडे बेसीस इट इज द कॅथलीक कम्युनिटी ऑर क्रिश्चियन कम्युनिटी हू इज युजींग द कोंकणी अँड दॅट टू इन रोमन स्क्रिप्ट रोमी लिपीन.
हें की लोकांनी सजमोंक जाय, हें की सरकारान सजमोंक जाय. आनी आयज पासून ते रोमी लिपीक एक ऑफिशियल स्टेटस कसो दिवंक ना, हें दिवंक ना, दर्जो दिवंक ना ऑफिशियल, तो दिवपाक जाय. आनी हें कोत्तलो जाल्यार गरज आसा इस्कॉलांनी जे टेक्स्ट बूक आसात, वाचपाचे पुस्तकां आसात, ती रोमी लिपी कोंकणीन येवंकूच जाय, अशें जावंक जाय. ओके. आनी एक म्हणटा म्हळ्यार मॅथ्यू, आमची रोमी लिपी हांकां युरोपियन लिपी वो भायली लिपी म्हणटात, देखून देवनागरी लिपी वापरची म्हूण साहित्य अकॅडमी चड भर घालता. हाचेर तुमचें कितें मन जावन आसा? ही एक दुखाची गजाल. साहित्य अकादमी जी आसा ती घडोवन हाडलेली कित्याक कोंकणी जी लेख आसात वा कोंकणी भास जी आसा ती सांबाळपाक. तिका सांगोंक ना बाबा तुमी अमकीच लिपीचेरूच ध्यान मन दवरपाक जाय म्हणून. बरें, एक पॉयंट जर तर आमी धरलो की रोमी लिपी भायली म्हणटा, जाल्यार जी कन्नडा लिपी आसा, मलयालम लिपी आसा, ती आमच्या भारत देशाची न्हू. तिका कित्याक सांबाळनात आमी? ती कोंकणी कित्याक सांबाळिना? साहित्य अकादमी हाचेर कित्याक भर घालिना? फकत देवनागरी कित्याक म्हणटा? हें कितें जाता, एक सुपिरियॉरिटी इम्पोजिशन अशें जाता की रोमी लिपीक एक ऐतिहासीक म्हत्व आसा. इट हॅज अ हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स. रोमी लिपी नासली जाल्यार आनी ती गोंयकारांनी वापरूंक नासली जाल्यार खंयचे वाटेन आमची कोंकणी जिवी उरपाची? आयज जी लेख आसात, जी गितां आसात, जे तियात्र आसात, ते खंयचे लिपीन लोक बरोवपाचो? तांकां दुसरी आनी लिपी येनासली. रोमी लिपी कितें तरी उपकार आसा. आमी उपकार हाडूंक जाय की ही लिपी उरली आनी कोंकणी हाका लागून जिवी उरली म्हणून. दुसरें आमी भायले भितरले हें करतात तें कितें जालां तें हांव नकळो लोकांक, पूण जे लोक म्हणटात न्हू ही लिपी भायली, ताच लोक शर्ट आनी पॅन्ट घालून भोंवतात, जें भायलें. आयज कितले मोबायल घेवन भोंवता, दुसरे वस्तू आसात आनी ते घेवन भोंवतात, हे सगळे भायले. ते कित्याक शेवटून भायर मारिनात? फकत लिपीचेर येता तेन्ना भायलें भितरलें कित्याक करतात? जाल्यार हो वेगळोचार आमी करचो न्हू. रोमी लिपी आसप आमकां खूब फायद्याचें. इट्स एन एडवांटेज. तूं खंयची भास रोमी लिपीन बरय. आयज लोक वॉट्सॅप उजार करता. हांवें कितल्या जाणांक पयलां हिंदी पासून जेन्ना ते टायप करूंक येता तेन्ना ती रोमन स्क्रिप्ट आहा न्हू, ABCD अल्फाबेट्स आसा, ती घेवन टायप करतात आनी वाचतल्याक सोमतें तें सजमता कितें म्हणूंक सोदता तो. सो इट लुक्स लायक बिकॉज वी हॅव कम फ्रॉम एड्युकेशनल बॅकग्रावंड वीच टिचीस अस इंग्लीश अल्फाबेट्स, ताचे जे सावंड आसात, जे म्हणटा ते आवाज आसा, जो फोनॅटिक्स जे आसा, आमकां ते मोतीन आमच्या गेल्लें आसा. सो हांव कितें रोमी लिपीन बरयशी तें लोकांक रोखडें गमता. सो कोंकणी वील हॅव अ ग्रेटर एडवांटेज इन रोमन स्क्रिप्ट इफ इट इज प्रोपगेटेड. आनी शेवटाक मॅथ्यू, आतां तुमकां ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हाची यूथ कमिटीचो प्रेसिडेंट तुमकां वेंचून काडला म्हणटोच हांव म्हणटा, तरणाट्यांनी रोमी लिपी कोंकणी पासत कित्याक फुडें सरचें अशें तुमकां दिसता? पयले सुवातेर आमकां विचारूंक जाय कोंकणी कित्याक आमी सांबाळूंक जाय. पयलीं म्हणल्यार कोंकणी आमची वळख, ही आमची आयडेंटिटी जावन आसा. जायत्यांक कितें दिसता न्हू, आमी कोंकणी म्हणटा तेन्ना आमी म्हणटा अशें की बाबा दुसरी भाशा शिकोनाका, तशें ना. दुसरें म्हणल्यार कोंकणी आमची वळख. आमचो इतिहास जो आसा तो आमचे भाशेन आसा आनी आमी जेन्ना कोंकणी उलयता, आतां जायते लोक जे भायल्या देशांत गेल्या तांकां सजमतलें. हांगासर ते बरे इंग्लीश उलोवंक सोदतात, पूण जेन्ना ते गोंया भायर वयता तांकां ते कोंकणीचो उगडास येता. आनी जेन्ना कोण कोंकणी उलयलो, दुसरो गोंयकार कोण मेवलो, तांकां ते दुसरेच भाशेचे भावना हे जाता तांच्या काळजान. आपूण घरांतलो कसो तांकां हें जाता, तसली भावना येता. आनी आमचे भाशेन आमचो इतिहास लिपलेलो आसा. जायत्यो आमच्यो म्हणण्यो, जायत्यो घडण्यो, जाचे वरवीं त्यो म्हणण्यो येयल्ल्यो आसात. कोंकणी सपोज मेली, जरी तर मेली जाल्यार आमचो इतिहास आख्खो चादरा पोंदाक वयतलो, दोरयान बुडटलो ते भाशेन. आमचो इतिहास नाच जातलो. वी वील फॉरगेट आवर ओन हिस्ट्री. सो आवर हिस्ट्री इज एनरूटेड इन आवर लँग्वेज, इन आवर ट्रेडिशन. आनी आमी केन्नाच लॉजोंक जायना. आमचे संस्कृतीक आमी लॉजोंक जाय. वी शुडंट बी ashamed of our traditions and of our culture. Once we are ashamed, we are nowhere. आमी दुसऱ्यांचे गुलाम जातले, तशें जातले. कितलेशेच देश आसात आपली संस्कृती सांबाळून दवरल्या, आपली भास सांबाळून दवरल्या, देखून जायते ट्युरिस्ट लोक थंयसर वेता. आमी आमची भास थंय सांबाळली, बरी आमची गायनां आसात, गितां आसात, तियात्र आसा, कितें कितें आसा तें सांबाळून दवरलें जाल्यार लोक तें पळोवंक येतलो, सजमोंक येतलो. आनी आमचो इतलो बरो इतिहास आसा गोंयकारांचो, तो आमी सदांच पिळगेचे पिळगेक सांबाळूंक पावतले. आज मार्चाची 1 तारीख आनी गोंयांत कार्निवाल सुरू जाता.
कार्निवालाची परेड ह्या वर्साक पणजे, मडगांव, वास्को आनी म्हापसा हांगा जातले. ह्या वर्साचो किंग मोमो जावन आसा बाणाली गांवचो क्लिवन फर्नांडीस. पूण गेल्ल्या सुमानात मुंबय, दहिसर, वेस्ट हांगा आमचे सुसेगाद गोंयकार हाणें कार्निवाल मोठ्या दबाजान मनयलो. ह्या कार्निवाला हातून किंग मोमो क्लायड रॉड्रिगीस जालो आनी अमॅन्डा वर्दस लोबो जावन आसली कार्निवालाची राणी. वेगवेगळे मनोरंजनाचे कार्यक्रम जशे क्विज, देखणी, डान्स, संगीत तशेंच गेम्यो आनी रुचीक जेवण आसलें. पळयात हाचे कांय व्हिडियोज. तर ह्यो जावन आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन विवा कार्निवाल.